स्टेटमेंट आला जेन्ना हो स्टेटमेंट कळ्ळो मागीर 2 दिसांनी आमी कंप्लेन दिलें ते MLA म्हण एक पार्टी हेजेक दिवन आमी जनरल दिल्लें आनी ते दिसा आमी कुंकळ्ळी गेले तेन्ना सोगटे आहलेले आमचे सोगटे पार्टीचे आहले कोण एक्टिविस्ट आहले सोशल वर्कर आहले सोगटे आहले व्हॉलंटियर्स आहलो ते दिसा आमी दिल्ले मागीर नेक्स्ट डे आमी थिंगाय मारगांव दिल्ली आनी आमी चीफ मिनिस्टर ऑफिसांकूय दिलें आनी तेंच्या हेडक्वॉर्टरांकूय तें कंप्लेन दिली आनी आमचो डिमांड आहलो तेजे FIR करपाचो आनी तेजे एक्शन घेवपाचें तेका एरेस्ट करपाचें तेन्ना दुसरे दिसा म्हणजे आसा जायत हेल्प आमकां मेळ्ळा दोनी SPचो सुनीता सावंत आनी आमचो संतोष देसाय तेच भाशेन आमचो PI मारगांवचो तुलसीदास आनी कुंकळ्ळेचो जे आसा ते आमी थिंग बसले तेन्ना आमची सुनीता SPन सोगटी कंप्लेनां कितली रेजिस्टर्ड जाल्या तितली कंप्लेनां ट्रेन बिचोली धाडली कित्याक बिचोली तो स्टेटमेंट बिचोली केलो आनी ते फॉलो अप केलें थिंगा बसून पासून तेन्ना तेजे मनशाक घेवन ती जिपीन थिंगा बिचोली धाडली आनी थिंग फॉलो अप करीत तो खंय पावला तो जेन्ना तो थिंग पावलो बिचोली तेन्ना पासून ते सगळे टॉप मनशां फोन मारले जाता तितलें बेगीन तें रेजिस्टर कर ना जाल्यार मारगांव आपणें कंट्रोल करपा जावपाना सो तेन्ना थिंगा रेजिस्टर्ड जालें कंप्लेन रेजिस्टर्ड जालें आनी 299 सेक्शन लायलें सो आतां आम सदां हे इश्यूआचेर तेजे केल्लें आहा आतां नेशनल डे भाशेन तेकाय पुलीस सोदताय तो थिंग घराचो मेळना तेजे भाशेन काल तेगे ती इंट्रीम बेल गेल्ली ती पुलिसान तेगे रिजेक्ट केलो आहा सो तेका कोण ते लायटी सोडनाय CMआनी म्हणना जे भाशेन आमचे बॉलमॅक्स आतां बॉलमॅक्सार केल्ले हें दिल्लें तेगे इश्यू जालो तेजे भाशेन हिंगाय तें जातलें म्हणून सो आमकां फाल्यां मंडे फाल्यां तेगे हियरींग आहा तेन्ना कितें जाता तें चोया आनी आतां लोकांकूय एज्युकेशन म्हणल्यार आतां रस्ते बंद करून लोकांकूय आमकां त्रास दिवपा जितलें मॅक्झिमम करपा जाता तितलें मारगांव आमकां केलां सोगटे लोक थिंगा येवन मॅक्झिमम थिंगा कितें बंद करपाचें कितें करपाचें सोगटें केल्लें आहा सो आतां तुमी आज सोगट्यांक कन्सर्न आहा सो तुमी सोगटे एकठांय जाले आनी कितें हेजे मुखार कितें जाता सो आमकां जस्टीस मेळना जाल्यार आमी आसतले हांव तुमकां सांगतलो कितें करपाचें तुमच्यान सांगूं जाता आमच्यान कितें करपा जाता आमी जस्टीस जर मेळना जाल्यार फाल्यां आमच्यान कोर्टा पासून अपील करपा जाता सेक्शन कितें लायलें ती पासून हय त्या पासून करपा जाता जाय करपा जाता वालेंतान सांगिल्लें सगळे फादरांनी सोशल जस्टीस हे पासून अपील केला पीस करायचं आनी आमचे लोकांकूय रस्त्यार कोण वयता ताका आमी त्रास दिसना ब्लॉक करपाचें तशें आमी पिसफुली केल्लें हेज्या पयलें असो इश्यू आमकां सांजे आमी फेस केला ते लोकांनी हिंगाय तेमी पिसफुली केल्लें काबार केल्लें ते भाशेन आतां आमी आमकां कितें कायदो आमच्या हातीन घेयच न्हू तें आतां आमी एक कन्सर्न आतां वयतलें तें हायलायट जातलें कित्याक चिंचोळीचे लोक आहा म्हूण सो आमकां पासियन्स आहा मातसो पासियन्स धरया. Purush Baba, update about regarding the protest today at Chinchini, Bombay Cross. आयज कितें जालें आमचे कन्सर्न सिटीजन चिंचणीचे सो ते सोगटे हर्ट जाल्ले जो सेंट फ्रांसीस झेवियराचें स्टेटमेंट केलो ताका लागून तेमी धाकटें हिंगा गॅदरींग केलें तेंचें कन्सर्न दाखोवपाक सो तेमी म्हाकाय आपयलो आनी तेंकां सोगट्यांक सांगलां कितें जालां आनी कितें चलता तितलें सो तेमकांय जाय तेजें एक्शन जाल्लें आनी आमकांय जाय एक्शन जाल्लें ती केस तो FIR जाल्ली आहा ताका अरेस्ट करपाक सोगट्यांचो डिमांड आहा आनी तेमी फूल हेका डिमांडा तेमी सपोर्ट करता म्हूण तेंचे कन्सर्न दाखयल्या आनी हेजे मुखार आतां आमचें जस्टीस मेळना जाल्यार ते आनीक हेज्या मोठ्यान करपाक रेडी आहा. आनी क्रावड आज चिंचिनी सान काली तो मारगांव येयल्लो आज चिंचिनी आहलो क्रावड आतां तुमी फ्युचरा आतां तूं म्हणटा अरेस्ट जायना जाल्यार फाल्यां बीन कितें एजिटेशन बीन करूं फाल्यां तेजी बेलीचें हियरींग आहा आनी तेज्या पयलीं तो अरेस्ट जाता काय जायना तें कळटलें तेजे फाटल्यान आमी कितें करपा तें सगळ्या लोकांक घेवन तें करतलें. Mr. Winston Dias, villager from Chinchini, update regards the protest today at Bombay Cross, Chinchini. Yesterday evening, all the villagers got together, the youth, and we decided that we should support the agitation what is going on regarding our St. Francis Xavier. So we all got together today at the chapel at 10:30
and everybody participated, the villages, and we are looking forward that the government will take action as promised by them. And how many crowd was there sir today About 100 people were there. for today's meeting? Yeah, for today's meeting. And then you all peacefully have called this We peacefully dispersed. We did not want any untoward incidents. towards regarding the same. Yeah, Yeah. during this agitation. And anyone and after Our that local MLA was there, the panchayat, the panches were there. Everybody gave a speech in support of the